हांव ह्या वाड्या वयलो रहिवाशी. हो वाडो जावन आसा वड्ड्या कांदोळे गांवान, कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन. हांव तुमकां दाखयता कालांगूटचो विकास कसो जाला तो, कितें डेव्हलपमेंट जाला तो. मातसो दाखय रे, कसो रस्त्याची हालत पळय कशी जाल्या ती. हो कालांगूटचो विकास, कांदोळीचो विकास. पळयात तुमी कांदोळीचो विकास कसो जाता तो. ह्या रस्त्यान फोर व्हिलर ओ टू व्हिलर सोडूच मनशांक चलपाक सुद्दां डेंजर जाल्लें आहा. हो रस्तो इतको वायट परिस्थितीन जाला की आमची पंचायत कांयच आमच्या कानार घेयना. आनी ह्या रस्त्यार दुसरें म्हणटा तो हेल्थ एंड हायजिनाचे एक मेजर प्रॉब्लेम आहा. ह्या एरियेक इशू, सगलो लोक हांगाची सिवरेज ह्या रस्त्यार सोडटा. पावसान तशें गिमान सगलो रोज रस्तो हो चिखलान भरलेलो आसता आनी रस्तो हो कसोच मेंटेन जायना. आमी पंचायतीक सांगून खूब कंप्लेन केली तरी पंचायत आमचे कांय कंप्लेन घेयना. पंचायत म्हणटा ओन्ली तुमकां तुमकां तो इशू आहा, लोकांक ते कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून. हेल्थ एंड हायजीन हांगा हे एरियाक एक व्हडलो इशू आहा, कित्याक सगलो लोक सिवरेज आपले रस्त्यार सोडटा. आनी ते खातीर आमचे पंच मेंबर बेबियान 4-5 खेपो लोकांक घेवन सगळ्या लोकांच्या दारान वचोन रिक्वेस्ट करून सांगलेलें की सगळी तुमी सिवरेज डिस्चार्ज रस्त्यार करूं नाका म्हणून. आमी एक कंप्लेन पंचायतीक आनी हेल्थाक रिटर्न केल्लें सांगून की हांगा एक हेल्थ एंड इशू, एक मेजर इशू जावन आहा. डेंग्यू, मलेरिया असल्यो हांगा महामारीच्यो बिमारी येवंक शकता. हेल्थाचे लोक इन्स्पेक्शनाक येवन गेले, पूण ते म्हणटा की आमची पंचायत सपोर्ट करिना तिंकां आनी तेंची तिंकां हेजेर कांयच एक्शन घेवंक जायना. तिसरो एक मेजर इशू आहा की हो रस्त्याचेर इतको नेरो रस्तो आहा की लोक आपल्यो रातच्यो गाडयो पार्क करता आनी कोणाकूच हांगा दुसऱ्याक इमर्जन्सी खंय वयतलो जाल्यार, कितें डिजास्टर जायत जाल्यार एम्बुलन्स, फायर ब्रिगेड हाडपाक हांगा कांयच हें नासता. लोक समजता हो रस्तो आपलो ओन म्हणून. आनी चवथें म्हटल्यार हांगा खूब लोकांनी भाड्याक लोकांक दवरल्या, तांकां बेजीक एम्युनिटीज दिल्ल्यो ना. हांगा खंय उक्त्यो खंय जागा आहा थंय हांगा ओपन डिफेकेशन चलता. आमी हेजेर खूब आवाज सुद्दां केलो पंचायतीक सांगून, पंचायत आमचें कांयच आयकना. आमी रिक्वेस्ट करता कन्सर्न गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन येवन मातशें हांगा लक्ष घालात आनी कांदोळच्या लोकांक रिक्वेस्ट करता, तुमी मातशे दोळे उगडात आनी पळयात कांदोळचो विकास खंय पावला तो. आयज आमकां जाला, फाल्यां तुमकांय जावंक शकता. Thank you very much.